मोगाळ गोंयकारांनो, गोवा स्टेटहूड दिसाची तुमकां सगळ्यांक उणीत परबी. 39 इयर्स जाली गोवा स्टेटहूड मेळ्ळ्यार. आनी म्हणटा की आमची आयडेंटिटी सांबाळल्या, जाल्यार ती कशी सांबाळल्या? अनएम्प्लॉयमेंट रेट वाडल्या, जॉब ऑपॉर्च्युनिटीज चोडल्या. आनी एक बायलेक आमी होम मेकर म्हणटा, जाल्यार गरजेच्यो वस्तू जावं तो गॅस सिलिंडर वो कुजनांतल्यो वस्तू त्यो कितल्यो म्हारग जाल्या, ताजेर कितें एक्शन आहा? मागीर आमी ह्या दिसांनी एडल्ट्रेटेड फूड म्हणून रेट्स मारल्या, जायते कडेन जाय थिंगा मारल्या. मागीर ते एडल्ट्रेटेड फूड आमी आमचे यूथ जावं आमची बायलो खायत आसली जाल्यार ती कितले आमच्या भलायकेक परिणाम जाला, तेजेर कितें एक्शन आहा बंद जावपाक? सो आयडेंटिटी कसली? दुसरें म्हणल्यार आतां आमी आमचे गोवा एक इंटरनॅशनल टुरिस्ट डेस्टिनेशन म्हणटा, जाल्यार जायते टुरिस्ट गोंया येता जाल्यार म्हणटा गोवा चलते हैं, खाते हैं, पीते हैं और मौज मनाते हैं. सो ते येता, खाता, बरें पियेता आनी ड्रग्सूय घेता, गाडी चलयता रस्त्यांचेर, एक्सिडेंट जाता आनी आमच्या लोकल्सांक ते एब्यूज करता, मारपा वयता. आनी जायते फावटी आमचे लोकल्सांक ते रुल्स सारके रस्त्याचे पाड नासतना एक्सिडेंट जाता. दुसरें म्हणल्यार हे आमचे यूथ हे पळोवन सोशल मिडियाचेर तेंचेर कसलो इफेक्ट जाता काय? मागीर गुगल उगड आनी कॉल गर्ल्स मार. ते कॉल गर्ल्स मारल्यार कितल्यो वेबसायट्यो पॉपअप जाता आनी बायलेचेर एक वायट उतरांनी त्यो सेल जाता, म्हणल्यार तेंचे एक एडवर्टायज जाता. आनी ट्युरिस्टांक कितें दिसता आमचे बद्दल की आमी एक वस्त, एक ऑब्जेक्ट गोंयान येयल्यार आमकां जाय तशें एक बायले कडेन आमच्यांनी मोजा मारपा जाता. सो हें केन्ना बंद जातलें? असल्यो वेबसायट्यो केन्ना गव्हर्मेंट ब्लॉक करतलो, बॅन करतलो? सो हें एक जालें. आनी दुसरें आनी एक म्हणल्यार हांव म्हज्या बायलांक सांगपाक सोदतां, खास करून गोंयच्या बायलांक, की आमचेर जेन्ना अत्याचार जाता, अन्याय जाता, जाल्यार आमी केन्ना आवाज काडटली, केन्ना पब्लीक फोरमान येवन हे कन्सर्न ऑथॉरिटीचेर उलयतली, हें वायट जाता तेजेर आमी निशेध मारतली, केन्ना रावल्या? आमची जोरी तर आमची शेतां भाटां आनी आमची जमीन आमकां उरतली जाल्यार हांव एकूच उलो मारतां, आमची रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी जी रिजनल पॉलिटिकल पार्टी आसा तेकाच तुमी तुमचो सपोर्ट करचो. आनी जोरी तर आमची आयडियोलॉजी जी रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीची आयडियोलॉजी आसा ती आमकां लागतली जाल्यार आनी आमची गोंयां आमी सांबाळटली जाल्यार आमी हे फावटी आमचो वोट आनी ही पार्टी आमकां पावरांत हाडटली जाल्यार आमच्या वोटाची आमकां ही पार्टी गरज. इतलेंच म्हणून देव बरें करूं.